दक्षिण गोंयांत बेताळपाटी जाल्ल्या गँगरेप प्रकरणांतल्या गुन्हेगारांक गोंय पुलिसांनी 24 वरां भितर धरिल्ल्यान गोंय काँग्रेसीन पुलिशेचें अभिनंदन केलां. मात गोंयच्यो 2 म्हत्वाच्यो केशी सॉल्व करूंक गोंय पुलिसांक अपेस आयलां अशी खंत तांणी व्यक्त केला. पणजेच्यान आरडेक्स गोवा खातीर गौतम शिरोडकर. 2-3 दिसां फाटीं एक घृणास्पद अशें एक घडलें बेतालपाटी हांगा. आनी 24 वरां भितर गोंय पुलिसांनी ती केस क्रॅक केली आनी जे एक्यूज आसात तांकां धरले. म्हणून गोंय पुलीस हांचे आमी कौतूक करतात आनी तांकां शाबासकी दितात. पूण त्याच बरोबर अशें दिसता की राज्यान होम डिपार्टमेंट पळोवपी मंत्री ना, ताका लागून ही केस 24 वरां भितर क्रॅक जाली काय कितें. पुलीस, गोंय पुलीस हांकां आनी शाबासकी दिवपाक जाताली जर 2 केसी गोंयांत गाजल्यो, त्यो म्हणजे फादर बिस्मार्क मर्डर केस आनी वास्को एक माणकुलेचेर जाल्ली रेप केस. ही दोनी केसी तशीच पडून आसात. आनी अशें दिसून येता की गोंयांत जर होम मिनिस्टर आसा आनी मंत्री आसा, एक प्रश्न निर्माण जाता की खंय तरी ह्यो केसी दबाव येता काय कितें पुलिसांचेर, असो हो प्रश्न आसा.